विरेश बोरकर स्पेसिफिक का स्पीकर सर, संकल्प आमोणकरान जे सांगलें मॅक्सिमम ते सारकें आसा आनी हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की हे कित्याक लागून जाता, जॉब्साक लागून. कित्याक जॉब्स ना म्हणून तांकां आस जाता की आमी भायर वयतले, भायर आमकां कितें तर काम मेळटलें. हांव स्पेसिफिकली आमच्या मतदारसंघात असोच एक मॅटर जालो. जो एक भुरगो जेणेन शिकलो, तो हॉटेल मॅनेजमेंट केलें. हॉटेल मॅनेजमेंट केल्या नंतर ताका असोच एक एजंट गावलो आनी एजंट गावलो तेजे कडेन पयसो ना. बट तो ताका दिसलें की आपणाक भायर जॉब मेळटलें, आपूण बरो हें जातलो म्हणून. आनी तेज्या आवय बापायन रीण काडलें. म्हणजे तेंचेर पयसो पासून नासलो, रीण काडलें. मंडूरचो भुरगो तो, तेणें रीण काडलें आनी तो गेलो भायर. आनी तेणें त्या एजंटान ताका धाडलो आनी थंय धाडून तेचे अशेंच तांकां इतले त्रास केले, तांकां कॉल पासून करपाक मेळोंक ना. आनी लास्टाक ताका खंय दुसरो फ्रेंड कोण तरी गावलो आनी तेंच्या थ्रू ताका हांगा डिपोर्ट केलो परत. मात जो पयशे जेन्ना परत त्या एजंटा कडेन मागपाक गेले, पयशे मागपाक गेले, तेन्ना त्या एजंटान मातूय ताका केअर करूंक ना. स्पीकर सर, हेंचेर जी आसा ती एक्शन जावपाक जाय. संकल्पान जाला तशें बाकीचे जे जितले एजंट आसा. स्पीकर सर, एकूच मिनीट. स्पीकर सर, तशेंच हेका लागून एक अवेरनस, आतां सीएम म्हणटा आमी मिडिया अवेरनस केला, पण त्या पद्दतीन जायना. सो पब्लीक अवेरनस हे खूब गरजेचें आसा आनी ह्या प्रत्येक जाण जो कोण हे घेता तेंचेर एक्शन टायमली जावपाक जाय. आनी एक्शन रिपोर्ट आतां जसो काब्राला सांगलें की CID आसा, सो हे तेंच्यांनी करपाक जाय की बाबा कितले असले एक्शन घेवपाचें.